हा उलट नमस्कार. माझे नाव कृष्णा महानंद सोळंकर, सरपंच मये पंचायत बीपी मये वांगडी. एक गोष्ट सांगूंक जाता की आता 12 वर्सांनी आमची मायन स्टार्ट जाता, जी इफेक्ट हो सगळ्यांकूच जाता. मेन इफेक्ट जाता तो म्हणजे शेतकऱ्यांचे जाल्यार म्हणटकूच मागीर आमचे वर्कर्स आहा पळय ते. हांव सरकारा कडेन एक मागणी दवरता आनी त्या मायन्स ओनरा कडेन एक मागणी दवरता की जे आता स्टार्ट करतले पळय तेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम ही दवरपाची ना. जे वर्कर्स घेता ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर नासतना तुमच्या अंडर घेयात, कित्याक जेणे करून आमच्या लोकलांक फायदो जातलो. आनी शेतकारांचे बाबतींत उलोवचें जाल्यार जी मायनिंग लागून शेतां पडीन उरता तांकां त्रास जाता. शेतकऱ्यांक तांकां फायदो जायना आनी तेंचे लुकसाण भरपाई पासून तेंच्यांनी बेगिना बेगीन सगळ्या शेतकऱ्यांक करून दिवची, हे सरकार कडेन आनी आमच्या मायन ओनरां कडेन सगळ्यां कडेन मागता. खंयच्या मायनी बद्दल म्हणटा? ही मेन मायन आहा पळय आमची हेची चौगुले मायन जाल्ली ती आता साळगोकारान घेतलेली आहा. तांकां हांव कळकळीची विनंती करूंक सोदता की तेंच्यांनी हेचेर लक्ष घालचें. शेतकऱ्याचे नुकसान भरपाई दिवंक तुमचे स्टेप किती असतात? शेतकऱ्याचे नुकसान भरपाई दिवंक कितल्या वर्सांचे पयलीं पासून तेंचे मायन ओनर चौगुले मायनीन फंड म्हणजे शेतकऱ्यांक नुकसान भरपाई घातलेली आसा. आनी जी पार्ट तेंचो उरला शेतकऱ्यांक दिवपाचो तो तेंच्यांनी बेगिना बेगीन दिवचो, ना जाल्यार आमचो खर विरोध आसतलो हेचेर की जर तुमी दिना आनी मायन स्टार्ट करता पयलीं मायन अवश्य स्टार्ट करा. मायन जायत सगळ्यांकूच जाय, पूण मेन म्हणजे कितें आहा पळय तुमचे ड्यूज जावंक शेतकारांचे कितें लुकसाण भरपाई आहा पळय ती तुमी दिवची बेगिना बेगीन. आणि लोकल भुरग्यांक आनी जे कामगार आहा पळय ते चडशे म्हणजे आमच्या लोकलांकूच प्रेफरन्स दिवचे आनी दिवपूच जाय. आनी जर दिना जाल्यार आमचो खरो ताका विरोध आसतलो चालू नमस्कार. माझे नाव दत्ताराम पेडणेकर. हांव मुळात बागान टॅलंट एसोसिएशन सेक्रेटरी. आणि गांवकारवाडा जे शेतां आसा त्या थंयसरूय आमची शेतां आसा, म्हणजे गोंयगणे फार्मर्स म्हणून तेजे वेगळे एक एसोसिएशन. आमी गेले 27 ऑक्टोबराक ग्रामसभा जाल्ली आनी ह्या ग्रामसभेन पंचायतीच्या निदर्शनाक हाडून दिल्ले आसा की जे फाटल्या खूब वर्सांनी मायनिंगचे दुश्परिणाम जाले त्या दुश्परिणामाची फळां जी आसा ती आयज दिश्टी पडटा. आयज म्हाका दुख्ख जाता कित्याक आमी भुरग्यापणा पासून केन्ना शेत सोडूंक ना, शेत करीत आसा. आनी ह्या वर्सा पासून हे शेत आमकां आतां करपाक मेळना. तर कित्याक करपाक मेळना तर मायनीचो सीट घेवन येवन ही सगळी जी ड्रेनेज सिस्टम आहा ती कंप्लिटली ब्लॉक जाल्ली आहा. आनी ही ब्लॉक जाल्ल्या कारणान जे ड्रेन जावपाक जाय उदक ते ड्रेन जायना. सगळें उदक पावस आनी गिम दोनूय भरून उरता. आनी वांयगण शेत जे आसा किंवा पावसाळी 2 पिकां काडटले ही कंप्लिटली कोलॅप्स जाल्ली आहा सिस्टम. खंयचीच मशिनरी जे आसा एग्रीकल्चर ती ह्या जाग्याचेर आयज चलपाक शकना. म्हणून मशीन घालपाक तयार ना. आमी शेतकारी सगळे पयशे दिवपाक तयार ना, म्हणून मशिनरी थंय चलना. आतां शेतकऱ्यांनी करप कितें? म्हणून आमी ग्रामसभेन ठराव घेतलेलो की आमकां जो पर्यंत हे रिस्टोरेशन जायना तो पर्यंत जे भात पिकता आमकां तेजे फूल जे नुकसान आहा ते तेंच्यांनी दिवचे आनी दोनूय पिकाचे दिवचे. ही मागणी आमी ग्रामसभेच्या माध्यमातून दवरलेली. आयज 2 म्हयने जाले खंयचोच मनीस आमचे कडेन येवंक ना. त्या शिवाय आमची आमदाराच्या निदर्शनाक हाडून दिला. आमदारान तेंच्या कडेन बैठक घेतल्या काय कितें ती आमकां खबर ना, पूण आमी विनंती करता की तेंच्यांनी बेगिना बेगीन बैठक घेवन मायन ओनरा कडेन घेवं किंवा मायन्स डिपार्टमेंटा कडेन घेवं तेंच्यांनी बेगिना. कित्याक आतां वांयगण रोवपाचो टायम जालो, मागीर लास्ट मोमेंट पाणी मेळना. तर आतां जर ते करपाक हे जायना जाल्यार तो विशय मातसो गंभीर जातलो. आनी सगळीं शेतां ह्या वर्सा सादारण 25 हेक्टर एरिया गांवकरड्या ह्या भागातली सावंतवाडा ही सगळी पडींग उरतली. सरकार जर शेतकऱ्यांक प्रमोट करूंक सोदता, फुडें काडपाक सोदता जाल्यार हे दुश्परिणाम जे आसा तेंच्यांनी ताबडतोब तेजेर कितें तरी एक्शन घेवं. जर एक्शन घेयना जाल्यार आमकां थंय आडवे रावचें पडटलें. मायनिंग टोटल थंय बंद करचें पडटलें. आमी थंयसर शेजागोवाचे आसूं किंवा कित्याक दोगांयचो तो परिणाम हेचेर जाल्लो आसा. शेजाचो पार्ट जो आसा तो अर्दो ह्या भागांनी वता
आणि अर्धे जे आसा ते चौगुले मायनिंग जी जाली फाटल्या वर्सांनी तेजे मायनिंग सुरू जाल्या मयान जवळजवळ 50 वर्सांच्या पयलींचो इतिहास तो पर्यंत ते आयज मेरेन तेंच्यांनी डिसिल्टींग हो प्रकार करूंक ना म्हणजे तेचे दुष्परिणाम थंय आसा शेतां आतां पिकपाच्या मार्गार ना आता शेतकऱ्यांनी कितें करप कोण हांकां सहकार्य करतलो सरकार करतलो काय मायनिंग डिपार्टमेंट करतले काय ह्यो कंपनी ज्यो सोडून गेल्यो त्या करतले किंवा जे आता विद्यमान आसा ते करतले हो प्रश्न आमच्या समोर आसा शेतकार फाल्यां झगडपाक उबे रावले काय आमकां पुलीस येता घट धरून व्हरता आनी पुलिशेन उडयता हेच परिणाम तुम्ही शेतकऱ्यांचेर सहकार्य करता काय कितें हो प्रश्न आमच्या सरकाराक आहा जर शेतकार रस्त्यार येवपाक जायना जाल्यार तेंचे प्रश्न कितें आसा ते गांभीर्यान तेजेर विचार करून तुम्ही सोडोवचे रमेश पेडणेकर वार्ड नंबर 7 चिमणी वारो पाटो म्हाका लागता हे 4 जे वार्ड आसा बापान तुमकां सगळ्यांक सांगले सकाराम पेडणेकारान सविस्तर म्हायती दिली आनी काय सांगपाचें ना पूण हे मेन 4 इफेक्टेड वार्ड हे हेका लागता त्या साळोकर कंपनी लागता एक कोयरा लागता हडणवाडी पाटो आनी गांवकर सो ह्या मायनिंग लागून खुबशी आमची शेतां ही पडींग जाल्ली आसा भुरगे बेकार उरले आसा भुरग्यांक हे कामां ना सो आमी पंचायतीन ठाम असो निर्णय घेतलो आसा हांकां एनओसी दिवप ना जो पर्यंत हे आमचे जे हे आसा भुरग्यांचे क्लियर करना पर्यंत एनओसी दिवप ना आनी तशेंच तेंचे कडेन फाटले थोडे मायन्स वर्कर आसा तांकां काडलेले आसा कामाचे तांकां घेवंक ना तांकां परत तेंच्यांनी कामार घेवपाचे तेंची एक मेन हे आसा तांकां कामाक तेंच्यांनी लावचे इतलेंच मागता इफेक्टेड म्हटल्यार ते आमचे शेतकार आसा जी मायनीची माती सगळी शेतान गेल्ली आसा ताका लागून आमची शेतां जायना मिरची लागताली ती जायना शेतां जायना कांयच जायना आमकां दिसतें बरोबर पळय आमचें दिसतें मेळना सगळें कळून पडलेलें आसा आनी मोस्ट ऑफ हे आमचे इफेक्टेड जाल्ले आसा तेतून आमच्या लोकांक सामको त्रास जालो ते जावचे न्हू आनी आमी साळोकाराक विरोध करतले हे निश्चित आमचो नवनिर्वाचित पंच आसा सरपंच आसा कृष्णा तोडणकर हेज्या सहकार्यान आनी आमचो आमदार श्री प्रेमेश शेट हेज्या सहकार्यान आमी पंचायती कडेन कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम हो दवरचे ना जाता तितले आमी आमच्या भुरग्यांक रेग्युलरायज कामार दवरपाची अशी मागणी दवरतले इतलेंच सांगता देव बरें गोळेपाची सरपंच आणि विनीता आमची पंच आमचो वॉर्ड नंबर 9 पैरा जी चौगुले कंपनी असली ती आमकां सदांच सहकार्य करताली आता आमची पीठ आहा तो सागर कंपनी घेतला हांव सागर कंपनीक सांगूंक सोदता की कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम अजिबात चलचे ना कारण भितून कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम जालें की भायले खंयचो ओरिसाचो कोण हाडूंक शकता आनी हांगा करूंक शकता 12 वर्सां बंद आसली ती आमी सुशेगाद जातले पण भायले जेन्ना आज 4 वॉर्ड आसा भितून एक पैरा आसा हडणवाडी शिकेर आनी गांवकार वाडा हे 4 वॉर्ड आसा मये हितून कित्याक काम सगळें चलतलें शिरगांव जरी नांव जालें जाल्यार काम सगळें मये सायडीक चलतलें तेन्ना आमचो खोर विरोध आसतलो की मये पंचायत सरपंचाकूच सांगूंक सोदता कारण जे 12 वर्सां वनवास आमी भोगल्या ते आता ते कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम करून वतात प्रत्येक वार्डातले 15 भुरगे लागतले आनी लायतलेच आमी हे आनी ते बी कन्फर्म कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम आमकां नाका आनी कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम जावन आमी करून दिवचे आनी पंचायती एनओसी गावची ना तांकां डायरेक्ट सांगूंक सोदता आनी जे फाटले आमचे कामगार रावले तांकां तेंच्यांनी घेवंक जाय कामां हे पयलींच सांगता कारण फाटल्यान तेंच्यांनी कोणी 5 वर्सां 6 वर्सां सर्वीस केल्या तांकां तेंच्यांनी कंटिन्यू करून घेवंक जाय आनी जर आनी अजून एकूच तेंचे रजिस्टर कांयच जावंक ना परत हांव सागर कंपनीक सांगता की जर तुमची चुकीची हे आसता जाल्यार तुमचे जायना जाल्यार चौगुल्याक चलोवंक दिवची चौगुले चलोवपाक रेडी आसा दुसरो एक्सो झेड हाडटले भायलो आनी चलयतले जावचे ना ट्रक ओनरांक तेंच्यांनी आशा दिली की तुमकां 3 लाख दिता ट्रक चलोवंक कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम चलोवपाची कॉन्ट्रॅक्ट अवश्य ट्रक वाल्यांक करूं पण आमचो खूब विरोध आसा पंचायतीन सुद्दां आनी प्रत्येक 4 वॉर्ड मेंबर आसा आनी 4 हितून आमचे 15 भुरगे घेवंक जाय आनी पयलींचे आहा तांकां घेवंक जाय आमचो सारको विरोध आहा तेंच्या जर जाल्यार चालू करून दिवचे ना कारण शेतकऱ्यांचे शेतकऱ्यांचे हांव आसा शेतकऱ्यांचे अजून पयशे विसांसून फारीक करचे एक जाले व्हाळ खोलूंक जाय व्हाळ वयरसून पीड येता सगळे दर्या सगळो पॅक आसा तो पयलीं खोलूंक जाय सगळ्यो गोश्टी केल्यार तांकां गाव दिवं नाल्यार त्या पयलीं पंचायती एनओसी म्हणटा ती कांयच जावची ना आनी चड आमच्या आमदाराक आमी सांगलो आमदाराचो आमकां पाठिंबा पुरो आसा तसो आमच्या पंचायतीचो आसतलो आमच्या ग्रामस्थाचो आसतलो प्रत्येक मेन आमचो उद्देश एम्प्लॉयमेंट आहा एम्प्लॉयमेंट कारण गव्हर्मेंटा कडेन आमचे एम्प्लॉयमेंट इतलें दिवपाक जायना प्रत्येक वाड्यांतल्यान एक 15 भुरगे लागले जाल्यार आमकां एक नांव कोण पंचायतीन लायलें अशें आमकां दिसतलें आनी आमी भुरगे लोकां फाटल्यान आसतले